येवकार तुमकां सगल्यांक तुमी पळयता लायव्ह गोवा रिपब्लीक 24 तास प्रेजेंटली आमी आसा सावर्ड्या आनी जंय मिराबाग जो प्रोटेस्ट चालू आसा आनी तांचो डिमांड आसा जो स्क्रॅप जावपाचो तर आयज तेंची मशाल रॅली आसा कितें सांगपाचें दिसता आयज मशाल रॅली बद्दल आयज ही आमची जो बंधाराचो जो प्रोटेस्ट आसा आयज 13वो दीस आसा आनी आयज आमी ही जी मेगा मशाल रॅली आयज ऑर्गनायज केल्ली आसा ती आयज आमचो जो पुरुश मारू जो देव आसा तेज्या देवळा कडल्यान कुर्चडे बाग कुर्चडे हांगच्यान ही मशाल रॅली सुरवात जातली ती कुर्चडे मार्केट टील शिवाजी चौक टू डायरेक्ट हांगा ही मिराबाग हांगा तिजे समाप्ती जातली. आमचे सगळे लोक हांगा जमलेले आसात जे लोक अजून येवपाचे आसात तेंचे कडेन हांव अपील करता जे बेगींतल्या बेगीन तुमी हांगा जमा जावचे. आमी ही रोखडीच ही मशाल रॅली हांगा सुरवात करतले. ही मशाल रॅलीच्यान आमी सरकाराक हें दिवपाक सोदतात की हो जो बंधारो जो आसा हो खंय तरी स्क्रॅप म्हणल्यार स्क्रॅप जावपाकच जाय. आमकां हो बंधारो म्हणटा तो नाका आनी जर सरकाराचेर आयज पर्यंत आमकां दिसता तेज्या दोळ्यार काळोख पडलेलो आसा ताका आमी हे लोक हांगा बसलेले आसलेले पळय इतले दीस ते दिश्टी पडना. आयज हे मशाल रॅली जी आमी काडटली तो तरी उजवाड ह्या सरकाराच्या दोळ्यार पडटलो आनी ह्या सरकाराक खंय तरी जाग येतली आनी हो खंय तरी बंधारो बंद करतलो अशी आमी आशा बाळगिता. हे सगळे जे ह्या वाठारांचे जे सांगे कुर्चडे आनी सावर्डे ह्या जे मतदारसंघ आसा ह्या तिनूय भागांतले जे नागरीक आसा आनी समस्त गोंयचे जे एक्टिविस्ट जावं बाकीचे जे आमचे लिडर्स आसतले हे सगळ्यांचो ह्या आमच्या मशाल रॅलीक सहभाग आसा आनी हांव तेंचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. जे लोक अजुनूय येवपाचे आसा तेंच्या कडेन अपील करता की तुमी बेगींतल्या बेगीन हांगा पुरुश मारू टेम्पल बाग कुर्चडे हांगा जमा जावचे. आनी कोण उलयता ओके